बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. कीर्तन 140 आणि 5 वाक्य 8 तावन 9. सर्वेस्पर दयाळ आणि काकुळदार रागार जावंक सवकास माया मोगान भरलेलो सर्वेस्पर सगळ्यांक उदार सगळ्या ताच्या रस्नांचेर आसा ताची दया. संपूर्ण दयेन आणि काकुळतीन भरलेलो देव आपल्या एकल्याच पुता जेजू मारिफांत आमच्या ह्या जिवितांत प्रवेश जाला. ताचे हाजीरपण निरंतरी आमी भोगताव. तरी आमच्या उणेपणाक लागून संवसारात येवशीन आमी वंदवताव. तर ताच्या उदारपणाची रूच आमच्या जिवितांत आयच्या दिसा भोगच्याक मोगाळ जेजूक आमच्या सोडवणदाराक आमचे मदें स्वागत करिया गावन गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संकोये 23 पेज 31. जेजू मोगाळा आराधान तुका. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कुर्पे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवंदारा आराधन तुका. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कुर्पे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवंदारा आराधन तुका. पुंड्या रूपार तूं लिपोन आसा. दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. पुंड्या रूपार तूं लिपोन आसा. दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. कुर्पेन तूं आमकां नेटोन आसा. होवी सांगा तुजो देवून आसा. कुर्पेन तूं आमकां नेटोन आसा. होवी सांगा तुजो देवून आसा. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कुर्पे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवंदारा आराधन तुका. स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो. तुजे विना कोण आमकां दुसरो. स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो.
तुझे विना कोण आमकां दुसरो सोम्या जेजू तू गोळी बरो तू सामचे जिनिसो एक स्थारो सोम्या जेजू तू गोळी बरो तू सामचे जिनिसो एक स्थारो जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कुर्पे सागोरा आराधन तुका ये सोडवोंदारा आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका हालेलुया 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 गाणयोगाम तुका सोम्या जेजू आराधन स्तुती मान आणि महिमा तुका फावता दिस मुलांचे मागतो आमका फाव केला सर्व रीतीच्या आशीर्वादाने भरून आमची जिणी पवित्र केला या सकाळीच्या वक्ता तुझा आशीर्वाद आमचेर पाठय तुझी कृपा बेसा आमचेर आमची हरी एक कामा पवित्र कार्याने सर्व रीतीच्या आशीर्वादाने भरून आमची जिणी तुका मानत असली सावन जियोंक आमकां तो फाव कर हालेलुया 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 बापा थंय सरनाथ सुलो बांद आसा करन आपणाक दिलेले संवसारी मिसांव संपयलेल्या जेजू तुका हांव वर्गां दिता बापा संगीतो विशेष मोगामाई पससो संपूर्ण रितीच्या विश्वास आनी विधेयपणाचो संबंध तुवें दवरलोय त्या संबंधांत आपणाची जिणी यशस्वेक पावल्या आणि हर एक रितीन ह्या वर्त्या मिसावार धाडलेल्या बापान म्हाका धैर्य दिला उत्तेजन दिला ताच्या मोगाचो पूत जावन ताका मानवल्लो जावन जियोंचे भाग फावो केला म्हणलें तुवें मोगाळा जेजू तुज्या विधेयपणांत संवसाराक देवा बापान रचलेल्या हर एका रचनेक रुजू केलें जोवांसोवांचेल अध्याय 5 वाक्य 19 बाप कितें करता तें पळोवन पूत करता शिवाय आपलेच सकी पूत कांयच करूंक सकना म्हणल्या उतराद्वारे बापाची कुशी पाळिल्ल्यांत मात्र निज क्रिस्तांवपण आनी त्या बाबार्थांत आसचें विधेयपण मात्र देवाक चड संतोश दिता म्हणलें तूं परगट करताय सोम्या एक विशेष संबंध एक सुरेस्वातेर वचून त्या मागण्याच्या स्पिरितान तुवें तुज्या बापा थंय दवरलोय आनी त्या संबंधांत आपण आपणाचे मिसांव संपूर्णतेक पावोवंक शकता म्हणलें दाखोवन दिलें मात्र न्हय तुज्या शिसांक आनी उपरांतल्या हर एका बावार्थी लोकांक जो कोण देवाचे मिसांव आपल्या हातीन घेता ते देवा बापाचे उतर आयकून सदांच आपली जिणी त्या प्रमाणे बांदून हाडता त्या हर एका व्यक्तीक तो बापा थंय आसचो बांद सदांच रुता करूंक तुवें शिकयलें बापाची कुशी पाळलेल्या आनी बापाच्या योजना प्रकार आपल्या संवसारी मिसावांत समखलेल्या तुका आमी फावो तो मान दिवंक जाय म्हणलें जो हांव आमकां स्पश्ट करता आसतना विशेष रितीन ह्या रादाना मुखांतर हो मान तुका पाठयता हांव सोम्या म्हजीच खुशी करूंक सोदिनासतना म्हाका धाडलेल्याची खुशी हांव पाळटा ह्या उतराद्वारे सोम्या संपूर्ण रितीन आमी बापाचे कुशे खालती मान घालन जियोवचे भाग तूं आमकां दिता आसतना ते भाग स्वीकार करन कुशेन त्या पोण्याक सरी जाल्ली जिणी जियोवंक आमकां तूं कृपा दी
मोगळा सुमिया तुझो सर्गीचो बाप तुका एक वर्तें प्रेरण जावंक पावलो मात्र न्हय. त्या बापाची खुशी समजून घेवचे हर प्रयत्न तुवें करून त्या बापाच्या होगळीक एक पात्र जालोय आनी सदांच आपणाक खालतो करून बापाची आशा तुवें जारी केली. देवा बापाच्या सारक्यान आनी स्वरुपान जियेतेल्या मनशाक तुवें बचावी दिली मात्र न्हय. आपल्या पातकान तावन सोडवण लाभयली, सुटका दिली, बरेपण फावो केलें. हर एक रितीन कुडींत आसले उण तुवें गूण केले. अशें मोगळा सुमिया निराशेन भरलेल्या जिविताच्या संदिग्ध परिस्थितींनी आवरत चल्ल्या अडचल्ल्या नालिसायेच्या आनी अविधेयपणाच्या करण्यांनी बुडोवन गेल्ल्या आमच्या पातकी जिविताक तुवें सुटका दिली मात्र न्हय. जिवीत संतोषान जियेवचो तसलो बरवसो आमच्या जिवितांत जागयलोय. म्हजो बाप सदांनीत वावरता, हांवें तसोच वावरता ह्या उतराक सरी जावन तुजे सरशीन आयिल्ल्या गरजेवंतांक तुवें बरें केलें. मनशापणाक कायद्याच्या केसडीत आद्यता तुवें दिली. देवान दिलेलो जीव सर्व प्रास व्हरतो तो सांबाळचे हर एक प्रयत्न करूंक तो पेसाडलोय आनी हर रितीनी मनशा जिवाक फावो तें मोल तुवें दिलें. आज तुजेर पात येवन हो दीस दिल्ल्याक तुका दिनवास पाठयत आसतना ह्या दिसाची सर्व कामां, सर्व योजना, सर्व आमच्यो मनोभाव, नडतें, उलोवणें, करण्यो सगळें तुका समर्पित आसतना त्याच म्हाका रचलेल्या बापाची खुशी पाळोवंक म्हाका तूं कृपा दी, म्हाका तूं प्रेरण दी, म्हाका तूं ती सकत दी. हर एक म्हज्या आयच्या दिसाच्या जिविताची चाल सारकी जावं दी, तुका मानता तसली जावं दी, देवा बापाचे कुशेक फावत असली जावं दी. ह्या द्वारी म्हजी जिणी सदांच देवा बापाच्या मोगान त्या बाबार्थान दृढ रावलेली जिणी जावं दी. जो संबंध तुवें तुज्या बापा थंय रचून हर एक रितीन तुजी जिणी ताका म्हणटा तसली जावन जियोंक हर एक रितीन तूं पेचाडलोय तशेंच म्हजी जिणी ह्या संवसारांत जियेत आसतना त्याच बापा थंय तो अटूट संबंध, तो दृढ जाल्लो भावार्थ सदांच जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. तुका शेवन तुज्या सांगातपणांत जियोंक म्हाका जाय सोमिया. तुज्या कृपेन बेसावान जशें तुवें काल्तिकायेन आपणाकच बापाच्या कुशेक समर्पण दिलोय त्या विधेयपणान हर एक रितीन जे बापाचे योजन आसा तें जारी जावं दी म्हूण तूं आशेलोय. त्याच प्रमाणे म्हज्या दिसपट्ट्या जिणयेच्या हर एका घडयांनी त्याच बापाची खुशी करूंक, त्या बापाक खालती मान घालून म्हजी जिणी जियोंक आनी त्या बापाचे प्रेरण हांवें सदांच घेवंक म्हाका तूं आदार दी, म्हाका तूं सकत दी, म्हाका तूं धैर्य दी, म्हाका तूं बळ दी. सदांनीत तुज्या हाजीरपणांत जियेल्ल्या ह्या जिवितांत संतोष मेळटा, दादोसकाय मेळटा, खुशी जाता आनी हर एक रितीन तुजे थंय आसल्ल्यांत विशेष सकत म्हज्या जिवितांत वळटा म्हणलें हांव आज जाणा जावन ही म्हजी जिणी ह्या म्हज्या आयच्या दिसाचे हर एक संगती तुका समर्पिता सोमिया. म्हाका तूं चलय, म्हजी जिणी तूं मुखार सुन व्हर, म्हज्या जिणयेंत बापाची खुशी पाळोवंक म्हाका तूं प्रेरण दी. त्या प्रेरणान सदांच म्हजी जिणी त्या बापाचेर केंद्रीत जाल्ली जावं दी. मोगळा सोमिया, तुज्या जिवितांत हांव वाळच्या त्या दैवीक सक्तीन
त्या मोलीक रक्तान म्हजी जिणी सदांच तूं पवित्र करताय म्हणलें हांव फाती येता आसतना ह्या म्हज्या मनशा अस्कत कायन सबार पावटी त्या मोलीक रक्ताच्या संरक्षणांत जियोंक हांव चुकतान सोमया तें देवाचें उतर नियाळन म्हजी जिणी त्या प्रमाणे बांदून हाडूंक प्रयत्न करचे अवकाश आसल्यार सबार पावटी ते हांव गळसिना सोमया आज तुजे आनी बापा मदलो संबंध नियाळता आसतना ताचेर म्हजें आराधन हांव करता आसतना विशेष रितीन म्हज्या जिवितांत तसो लोत्सो संबंध रुता जावं दी म्हज्या जिवितांत तसो लोत्सो भावार्थ बापाचेर आसूं दी म्हजी जिणी तुवें बापाच्या कुशेक घालती मान घालून जियेल्ल्या बरी हांवें जियोंक म्हाका तूं कृपा दी मोगाळ भावनो आनी भयणीनो ह्या वक्ता आमच्या जिविताचे समर्पण आमी करया हर एक रितीन आमची जिणी जेजू आनी देवा बापा मदल्या संबंधा बरी आमी आमकां रचलेल्या ताचेंच सारकें आनी स्वरूप दिलेल्या देवा बापाक ताच्या संबंधांत गुणायन रोमोन आसलेलें ताची कुशी करचें ताचो सदांच मोग करचें ताच्या नांवाक मान आनी महिमा दिवचें होगळीक उसारचें स्तुती गावचें जिवीत जियोवच्याक हे आमच्या जिवितांत सोमया स्वादार आमी मागया सोमी सदांच आमी पातकी जाल्यार अस्कत जाल्यार उणेपणाचे आमी जाल्यार आमकां तो आपयता आमकां तो ताज्या वेंगेंत रावून त्या बापाची सकत आपणावंक त्या बापा थंय संबंध रचूंक तो उलो दिता तो उलो आज आमी स्विकार करया त्या उल्याक पाळो दिवन सोमयाच्या त्या मेठांनी आमी समकोवंक प्रयत्न करया आनी ते प्रयत्न करच्याक साक्रामेंतांतल्या जेजूच्या पांयांतळा आमची जिणी आमी समर्पया सदांच बापाचो मोग कर्ण जियेल्ल्या जेजूक खरी एक रितीन बापान ताची सकत दिली ताचें बोळ दिलें ताचें धैर्य ताका दिलें आनी कुर्साचें मरण धैर्यान स्विकार करूंक ताका साध्य जालें आज आमची जिणी सोमयाक समर्पण दिवन गावया गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E47 पेज 135 सोमया म्हज्या तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला कोणा लागीं सोम्या वसो आमी तुजे लागीं आसात पुत्र जिविताची कोणा लागीं सोम्या वसो आमी तुजे लागीं आसात पुत्र जिविताची तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला
सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या म्हाका जिवी दिवसो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन वर्सो. तूं सोम्या म्हाका जिवी दिवसो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन वर्सो. तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर, तुजे कृपेन जियेव म्हाका फावो कर. तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर, तुजे कृपेन जियेव म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आमच्यो गरजो आनी ते सवा ह्या वक्ता सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवा करगा दिता टायटस फुर्टाडो मुल्की तावन, आर्ची फेर्नांडीस गुरपुरा काही कांबा तावन, जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार बेसांवा पासो देवा करगा दिता लिना नोरोन नावसय. तशेंच हरी एक रितीन दैवीक उलोरेतीर मंदिरात तावन प्रसार जावच्या आराधना द्वारी आनी हरी एक मागण्या द्वारी बेसांव लाभलेल्या पासो देवा करगा दिता सरिता लोबो. सांत आंतोनीच्या मानाक देवा करगा दिता सेवरीन मेंडोन्सा हॉस्पेट. आपल्या जिवितांत सोडलेल्या बेसांव पासो देवा करगा दिता एन्नी अल्बुकर्क जल्ली गुड्डे. जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मानाक आनी मरिये मायेच्या मानाक देवा करगा दिता जेन फेर्नांडीस. देवा करगा दिता जॉयसन कॅस्टेलिनो. देवा करगा दिता प्रिमा ज्योती बेन्नेस. तशेंच आपल्या जिवितांत देवाचो आधार गरजेचे म्हूण नियाळून सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपल्यो गरजो दवरता. प्रत्येक रितीन आपल्या कुडींत स्वासाचे तोंदरे आसले सारखे जावचे पासो देवाचो आधार मागता मेरी लोबो. तशेंच पयन शाबीत जावंक देवाचो आधार मागता हेलेन फेर्नांडीस ब्रह्मावर. कुटुंबाच्या सर्व सांद्यां पासत तांच्या जिवितांत देवाचे आशीर्वाद मागतात वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून देवान बसयलेलें सासनीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागतां. सॉल ऑफ फ्रांसीस डिसोजा. 10th month death anniversary Sebastian Pinto. Soul of Angeline Albert Pinto. Soul of Maurice de Cruz. Soul of Felicia Virginia Ferreira Bandra Mumbai. Souls in Purgatory by Sylvia de Costa Kuwait. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशीर्वाद जोडून आमचो हो दीस पवित्रपणान जियोंक आमी आतां दिबेर पडया. Isaiah 49:15. Can a woman forget a baby at her breast? I won't forget you. So एदोळ मुसूर हांव म्हाका म्हजे विशयी सांगूंक मुस्तू लस बोगयतली, बट आज हांव बोगयना कित्याक म्हळ्यार जेजू आसा म्हजे थंय आनी जेजून म्हाका पर्सनली हांगा धाडलां. म्हजें नांव जावन अर्गान तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया. म्हजें नांव जावन आसा शॅरन पिंटो आनी हांव निरोडी फिरकजेची आयल्या. हांव मस्तो वायट पिडेन जाल्ली आनी म्हाका मागोवंक जायनातलें. मागतलीं पण परतून त्याच वायट वाटेन वेतालीं. घरा सगळें म्हजें तावन मस्तू फेडअप जावन गेल्लीं आनी हांव डिप्रेशना बरी एक्ट करतलीं. डिप्रेशन नातलें म्हाका, बट डिप्रेशन बरी हांव एक्ट करतलीं. म्हजें काळीज मस्तू कोल्ड हार्टेड जाल्लें.
बट म्हज्या मायन आनी तेजे उपरांत म्हज्या मायन आनी तेजे उपरांत म्हजी गॉड मदर तिथे आसा. तांणी दोगांनी म्हाका तांच्या इंटरसेशनान भेटून दिल्लें. म्हणजे तो लायक हांव मस्तू कोल्ड हार्टेड जाल्लीं की म्हाका तातूंत भायर येवंक जायनासलें. हांवें मिसाबेचेर सोडलें. हांव घरांत रावतलीं, मागण्याक वचनासलीं. तेच करतना हांव तेज लायक रोजरी हांव भेटनासलीं. हांव फोन वापरतलीं आनी एक्झॅक्टली म्हजें तोंड फेड अप जालें. हांव केन्ना सोरो जावन आसतना पेयनात आसतना मात हांवें देवा कडेन मागचें. बट अशें न्ही की देव म्हजें मागणें आयकनासलो, देव मागणें आयकतलो. बट कंप्लीट देवा कडेन तें रिलेशनशीप, तें बॉन्डिंग म्हणटा तें बॉन्डिंग नासलें. बट आज हांव तुमकां म्हजें एक्सपिरियन्स सांगता आनी तुमकां म्हजें एक्सपिरियन्स जाता. हांव हांगा 4 दीस रिट्रीट करून आयलें. हांवें कांय चिंतूं नासलें की म्हजे कडेन अशें जातलें म्हणून. आनी म्हजें एक्सपिरियन्स सांगून तुमचें थंय मस्तू मिराकल जातलें म्हणून हांव पातयेतां येता. सो थर्सडे ऑन सॅटर्डे म्हजी माय आनी म्हजी गॉड मदर रिट्रीटाक आयिल्लीं आनी ती माथेरानची रिट्रीट आहली. आनी सॅटर्डे माय घरा आयली आनी हांव मस्तू एकलें आहलें. आनी ताचे उपरांत संडे हांव मस्तू स्ट्रेस एंग्जायटींत आहलें. म्हाका पिडा आसून आहली आनी म्हजे बॉडीर फूल स्कीन डिजीज आहले, एक्ने आहले. अशें तोंडार कशें आसा तशें बॉडीर आहलें. म्हणजे तकली पडटलें, पोट दुखतलें, काल जातलें म्हूण ना. एक पाटी एक पिडा सुरू जाता, आनी एक पिडा सुरता. एक पाटी पोट दुखता, एक पाटी तकली पडटा, एक पाटी पांय दुखता, सोलोंक जायना. आनी ताजे उपरांत कॉलेजीचें मस्तू डिप्रेशन आहलें. हांव हॉटेल मॅनेजमेंट करता, तातूंत किचनान मस्तू काम पडटा, मस्तू ट्रबल आनी दितात. हांवें मायन कडेन सांगलें. मायन म्हाका कितें सांगलें जाणा आसा तुमी? मायन म्हाका सांगलें, शारण हांव रिट्रीट करना आयल्या, तूं आतां रिट्रीटा वच आनी तूं पाटी येतना बरें जातलें. हांवें सांगलें, माय म्हजें हांगा कॉलेज आसा, हांवें कशें सोडून येत? हांवें सोडल्यार म्हाका हांगा अटेंडन्स शॉर्टेज जातलें. मायन सांगलें, ना तूं वच, तूं पावार्थान वच आनी ताजे उपरांत तूं पाटी येता, तुजें अटेंडन्स शॉर्टेज बी जायना, तुका कांय जायना. देव तुका राखतलो आनी तुका सांबाळटलो. तशें आयकून हांव हांगा आयलीं. आनी ताजे उपरांत हांव हांगा आयलीं संडे हांव हांगा आयलीं इवनिंगाक. आनी ताजे उपरांत हांकां मास जालें. आमी रुमाक गेल्यात. ताजे उपरांत रुमाक गेल्या उपरांत लायक घरा एक इल्ले प्रॉब्लेम जाले. माय उठ्ठ कोणी नासलीं. सो हांवें त्याच दिसा डिसायड केलें, ना हांव वेता हांगातून. हांवें म्हज्या गॉडमदरा कडेन सांगलें, ना हांव रावना, घरा कोणी ना. आनी म्हाका ते डेवल म्हजे थंय आहलो तो म्हाका सोडिनासलो. म्हाका हांव रेडीच जाल्यार रातीक ते रेडी जाल्यार हांव वेतांत हांगातां रावना. रातीक सोडून ना म्हाका. हांव सकाळीं थंय ताम चिंतलें, ना म्हजें गॉड मदर म्हणली फादर काले म्हणटली. हांवें सांगलें, तूं फादराक काले सांग, आय डोंट केअर, हांव वेतांत हांगातून. ताजे उपरांत म्हाका आतां जोर तकली पडटा, रावंक जायना. तकली पडटेत ना म्हाका. हेड हेवी जाता म्हाका. पोटान म्हाका दुखता. तुमी हांगा सर्वांनी म्हाका पळयलां जावं म्हज्या पोटान मस्तू दुखना आहलें आनी धरना आहलें. म्हज्या पोटान दुखता. आनी ताजे उपरांत म्हाका मस्तू हेड हेवी जावन आहलें. म्हाका वॉमिटींग जावन आहलें. हांगा मसो येता वॉमिटींग जातेत ना म्हाका. आनी बॅक पेन स्टार्ट जाता आनी कालें जाता म्हूण गुंतूना. ताजे उपरांत म्हज्या गॉडमदरान सांगलें, ना तूं फेथ दो, तूं देवाचें फेथ दो. तुजें हेड हेवी जावचें, डिझीनस फील जावचें, कालेंय तुका जाता तें पुरा वॅनिश जावन येतलें म्हणून. आनी तशेंच जावन हांव ताजे उपरांत म्हणजे गॉडमदरचें आयकलें. हांगा रिट्रीट अटेंड केलें. हांगा नवीन आज. आनी ताजे उपरांत हांगा इंटरसेशन प्रेयर्स तें रोजरी पुरा अटेंड केलें. आनी ताजे उपरांत मागूंक सुरू केलें. मागलें आनी ताजे उपरांत हांवें मागलें. आनी मागतें आसतना म्हाका म्हजें हेडेक रावतच ना. 3rd डे जातना म्हजें हेडेक इल्लें जावन उणें जावन आयलें. आनी ताजे उपरांत म्हाका काल जेजू म्हणटा, काल दनपारां म्हाका जेजू म्हणटा, तूं वच सॅक्रमेंटान. म्हाका जेजू सांगता, तूं वच अनिल फादरा कडेन वच आनी सांग म्हाका जेजू जाय. हांव गेलें आनी हांवें अनिल फादराक सांगलें, फादर म्हाका जेजू जायचे. आनी ताजे उपरांत म्हजे कडेन आतां जेजू उलयता. आतां तुमच्या मुखार आसा. जेजून म्हाका आपयलां. हांव जेजू कडेन विचारना आयलें. म्हाका म्हजे कडेन स्ट्रेंथ नासलें. आतां हांव बूक पळयन न्हू उलयत ना. तुमचे कडेन अशें उलोवन आसा. म्हाका मस्तू बें दिसतलें. मस्तू काळजीन निकालें म्हणटात गुंतूना म्हाका. आनी म्हाका उबें रावंक जाता नासलें. म्हाका जेजून सांगलें, तूं वच. आतां हांव खंयी वेता, खालींग करता, मागणें करता. म्हाका दिंबी घालूंक समज जायनासली, बट हांव दिंबी घालता. 1 hour म्हणसर म्हाका दिंबी घालूंक जाता. आनी म्हाका इतली खुशी जाता दिंबी घालतना. म्हजी पेन काल म्हणसर पोट म्हणसर पेन जातालें इल्लें. एज एम अ ह्युमन हांव कुडा मासेची रगत, सो पेन जाता. बट आतां पेन जातेत ना म्हाका. आनी म्हाका म्हजे गॉड मदर हांगा येवच्या पयलें सांगलें, ही तुजी रिट्रीट 4 डेजाची रिट्रीट आसता, लायफाची बेस्ट एक्सपिरियन्स रिट्रीट जाताली म्हणली. हांवें ते दडा चिंतलें 50-50 जाल्यार ना जाल्यार परतून त्या इवल जिनियंत वता म्हणून हांवें डिसायड करून आयिल्ली. मागीर आतां म्हाका बघून आसा, ना म्हाका जेजू जायचे. देखून हांव आज काल मस्तू बेजार येवन आहलें. म्हाका फादरी म्हणालो की
तर तू काल इतलो सॅड आसा हांवें सांगलें फादर हांव मागणें करतना हांगा जेजू आसा मागीर ताज्या उपरांत घरा गेल्या उपरांत जेजू ना जाल्यार जेजू वसत जाल्यार म्हाका सून मागीर ना म्हणलो फादर म्हणलो ना तूं होली स्पिरिटा कडेन माग प्रेशियस ब्लडा कडेन माग जेजू तुजे कडेन आसतलो. आनी ताजे उपरांत म्हज्या आंगार मुस्तू ॲक्ने आसले ते ॲक्ने कंप्लिटली वॅनिश जावन गेला. म्हज्या आंगा हांवें वोकात समेत हाडिल्ले हांगा स्किनाचे वोकात हाडले ते वोकात हांवें एक दीस बी एप्लाय करून हांवें प्रेशियस ब्लड म्हजे वयर मागलें म्हजे सगळ्या ब्लडा वयर मागलें आनी ते कंप्लिटली वॅनिश जावन गेला. आज म्हाका फादर आबू सांगून आसा की शाळेन तुजें तोंड कितलें क्लियर दिसून आसा. हे पुरा जेजू धर्मान तूत गम्साची पेन आसली कॉन्स्टंटली म्हणजे कितले मेडिसीन केल्यार एक फावटी लेफ्ट सायडीन सुरू जाता एक रायट सायडीन सुरू जाता. म्हाका डॉक्टरान सांगला विजडम तूं तुजी सेकला एलायन करनासा तुवें तें काडीचें म्हणून. बट हांवें जेजू कडेन मागलें म्हज्या गॉडमदरान सांगलें ना कांय काडची गरज ना तुजें समा जातलें. आनी आतां कंप्लिटली दूख गेल्या म्हाका कांय जेवंक जायनातलें साबोंक जायनातलें म्हज्या पोटांतलें दूख गेल्या आनी ताजे उपरांत म्हजें आल्लें बे आनी पुरा गेला. म्हजें आल्लें बे म्हळ्यार इल्लेशें आसा बट मुस्तूक गेला. म्हाका हांवें रिट्रीट केल्यार मुस्तू रिट्रीट केल्या पडटा आंगा ती बट म्हाका हांगा भोगलें तें रियल एक्सपिरियन्स तें मिराकल एक्सपिरियन्स म्हाका खंयी भोगूं ना. आनी हांव म्हज्या फॅमिलीक आनी म्हज्या गॉडमदराक मुस्तू थँकफूल आसा. ते हांवें ल्हानतावन आयकलां की फॅमिलीचें मागणें आमकां भुरग्यांक कोण वायटांत आसा तांकां तें हेल्प करता म्हणून. आनी हांव तुमच्या मुखार प्रोफेस करता हांव तुमच्या मुखार मिराकल आसा की म्हाका तें क्लियर म्हाका तें जावन गेलां. आनी ताजे उपरांत हांव मुस्तू थँकफूल आसा फादर अनिल किरणाक कित्याक म्हळ्यार ताजे कडेन हांवें कावन्सिलींग केल्लें आनी ताणें म्हाका मुस्तू गायड केलां. आनी हांवें फादरा कडेन सांगलां म्हाका ल्हानतावन एक मुस्तू आशा आहली एक प्रिचर जावनचें. ल्हानतावन म्हाका मुस्तू आशा आहली की सॉंग सिंगरची सो हांगा खंयची बी वर्शीप सॉंग सिंग करतात हांवें तुमी पळयलां की ना वतना हांव व्हडल्यान सिंग करता म्हाका मुस्तू कशी जाता सो वर्शीप सॉंग सिंग करून. देखून हांवें फादर अनिल किरणा कडेन काल सांगलें म्हाका प्रिचर जावंक मुस्तू आशा फादर ल्हानतावन तुमी म्हजे टिचर जावया आनी हांव तुमचें स्टुडंट जाता. फादरान सांगलें आतां तुजें पेन आसा आतां तुजें भलायकी समान ती भलायकीन भायर आनी हांव कंटिन्यू जावन देवा कडेन विश्वास करता हांव ट्रस्ट करता ही वील टेक मी ही वील ब्रिंग मी टुवर्ड्स हिम. आनी हांव थँकफूल आसा एस्पेशली थँकफूल आसा फादर अनिल किरण आनी फादर एब्राहम बी तो आमच्या घरा येता आनी आमकां म्हज्या मायक आनी म्हज्या आबा आनी आमच्या घरच्या मस्तो हेल्प केला. म्हज्या आबाचें मन जातीत आसतना बी लायक आबा हुशार ना तो बेड रिटन आहलो ते तेडा बी एब्राहम फादर आमकां मस्त हेल्प केल्लें. सो आय एम वेरी थँकफूल टू हिम एंड आय एम थँकफूल टू ऑल ऑफ द प्रीस्ट हू हॅव गिवन अस दीस नॉलेज एंड दीस अंडरस्टँडींग. हांव कंप्लिटली तुमकां सांगता म्हाका कांय नॉलेज नासली म्हजी घरची मस्तू सगळीं जाणां म्हाका 2 जाण बाप्पू आसत आनी एक म्हजी गॉड मदर सगळीं प्रेयरांत आसा बट हांव प्रेयरान नासली. एक ओली फॅमिली जावन म्हजी व्हडली माय म्हजी ग्रँडपा सगळीं प्रेयरांत आहली हांव एकली प्रेयरान नासली. प्रेयरान वेता पाटी येता तेंत जातालें म्हजे कडेन बट आज हांव प्रेयर म्हाका जेजू खुद्द आपोवन आसा. जेजू म्हाका येता सांगता तूं ये म्हजें तूं म्हजें भुरगें तो म्हाका आरोन धरता. एंड आय एम थँकफूल टू फादर वॉल्टर मेंडोन्सा ऑल्सो आनी आमकां इतलें बरें गॉस्पलाचें हें तुमी अंडरस्टँडींग दिलां नॉलेज दिलां. हें म्हज्या लायफान 20 इयर्स जालें म्हाका 20 इयर्सान म्हाका इतलें कोणीय दिवना. म्हज्या घरच्यांनी होली तूं काले मागणें केल्यारय तांणी म्हाका दिवना. एंड तुमी सर्वांनी म्हाका विचारलें जावन आसा हांव आनी म्हजी गॉड मदर सिमिलर दिसतात. सो तुमी म्हाका विचारलां ती तुजी मम्मा गी ते तुजे आंटी गी ते तुजे भयण गी ना ती म्हजी गॉड मदर. बट एक्चुली हांव सांगूंक गेल्यार ब्लडान ती गॉड मदर बट एक्चुली शी इज माय मदर. सो हांवें फर्स्ट तुमी आयकलें जावं पुरो आयजाया 49 काडलें कॅन यू फॉरगेट मदर कॅन फॉरगेट अ चायल्ड बट आय वील नेवर फॉरगेट यू. सो शी हॅज ऑलवेज बीन माय बॅक इवन माय ग्रँड मदर वेन नो वन वर विथ मी दे हॅव ऑलवेज बीन माय बॅक माय गायड. आय लव यू and I will always listen to you. Thank you. And I plead to all of you to come and attend this retreat divine in Mulki. तुम्ही येताना तुम्ही जिन्नाका आमचे कडेन काल जाता आमचे कडेन जायना म्हणून बट देवा वयर एक विश्वास करा आनी देव तुमकां कंडी जावनी ताजे कडेन हाडटलो. And I thank you and I ask, I plead to you that you come and you feel this presence. Thank you one and all. संतोषाची गीतां गाऊ की तुझी गाजय
सोम्या भक्तीन उर्बे गायन करू स्तुती तुझी गायता दुनिया शेळयो आमी तुझ्या हिंडाच्यो राखून सदा स्वर एकवट आमचो शेळया खातीर आपल्या जीव दिवचो गवळी तूं विज्ञान वारांनी राखचो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. क्रिस्तांतय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक आयिल्ले आमकां आयच्या दोनी वासपांदवारी सर्वेस्पर आमच्या देवा थंय सदांच सदां काय लाभता संतोष मेळटा आनी हर एक रितीन आमची जिणी हर एक रितीन आमची जिणी संतोषाची जाता म्हणलें सोमी आमकां दाखोवन दिता देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष रितीन देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया सदांच आमची जिणी सोमयान दाखयलेल्या वाटेन समकलेली जावं दी सदांच आमची जिणी सर्वेस्पराचो आसरो सोदून वचोन संवसारी संगतींक लब्ध नासतना सदांच सर्गींच्या त्या सतांक लब्धल्ली जिणी जावन जियोंक तोच सोमी आमकां कृपा दिवं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमचे उणेपण अस्कत काय वळखून घेवन आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संवकार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा बऱ्यांक तूं इनाम दिताय आनी पाताक रडतेल्यांक तूं बक्षिताय. कलतेपणी तुजे मुखार येवन आमचो गुन्यांव वळखून घेता तर आमची काकुळट कर आनी आमची पातकां बगूस आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा दया दाखोवच्या वेळार हांवें तुका जाप दिली सोडवणेच्या दिसा हांव तुका पावलो देश उद्धार करूंक आनी पाड पडिल्लें दायज वांटून दिवंक हांवें तुका आकारला आनी म्हजे परजेक एक करार कसो नेमून दिला. कैद्यांक हांव म्हणटलो भायर सरा काळोखांत आसलेल्यांक दिश्टीक पडा वाटे देगेन तांकां सरोव मेळटलो आनी रिते दोंगर सरोवाचें मैदान जातलें. तांकां केदीस भूक वा ताण लागची ना दगीचें वारें वा वत तांकां मारचें ना कित्याक जो तांची दया करता तो तांकां चलयतलो आनी उदकाच्या झरीशी तांकां पावयतलो. सगळे म्हजे दोंगर कातरून हांव एक रस्तो करतलो आनी म्हजे राजमार्ग उबार करतलो. पळया तीं पयस पयस तावन येतात थोडीं उत्तारे तावन आनी अस्तमते तावन आनी थोडीं सिनेमा तावन. मळबा संतोशान बोब मार पृथ्वे उल्हासीत जा पर्वतानो आनंदान गायन करा कित्याक सर्वेस्पर आपले परजेक बुजोवन दिता
आनी आपल्या कश्टातल्या लोकांची दया करता. पूण सियोनान म्हळें, सर्वेस्परान म्हाका सांडला, सर्वेस्पर म्हाका विसरला. एक स्त्री आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरत गाय, आपल्या कुसवाच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. देवाचें उतार हें. देवाचे वडोपकार. श्लोक. सोमी दयाळ आनी काकुळदार. सोमी दयाळ आनी काकुळदार. सोमी दयाळ आनी काकुळदार, सोसणीकायेन आनी प्रिती मोगान बरलोलो, समेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो, सगळे आपले रसनेतें कनवाळायेन बरलोलो. श्लोक. सोमी दयाळ आनी काकुळदार. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पर सदांच विश्वासी, सर आपल्या करण्यांनी तो मोगा पात्र, सकला पडलेल्यांक सर्वेस्पर हात दिता, बागवाल्यांक तो नीट उबी करता. श्लोक. सोमी दयाळ आनी काकुळदार. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्यो सुनितीवन, सर आपल्या कर्णांनी तो दयाळ, आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक, वय खऱ्या मनान उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर लागींच आसा. श्लोक. सोमी दयाळ आनी काकुळदार. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे परित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे परित्राया. हांवूच पुनर्जिवांतपण, हांवूच जीव म्हणटा सोमी, जो कोण म्हाका सतमंता तो ससनाक मोरासोना. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे परित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे परित्राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांदुवां प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून जुदेवांक जाप दिली, म्हजो बाप सदांनीत वावुरता, हांवें तसोच वावुरता. ह्या पासत ताका जे विशीं मारी जाय म्हणलें, जुदेवांचें हठ आनीक भोल जालें. कारण तो साबाताचो कायदो मरतलो मात्र न्ही, देव आपणाचो बाप म्हणून सांगीत आपणाक देवाकच समासाम करतलो. जेजून तांकां हे परी जाप दिली, सतच हांव तुमकां सांगता, बाप कितें करता तें पळोवन पूत करता, शिवाय आपलेच तकी पूत कांयच करूंक शकना. जे बाप करता तेंच पूतय करता. कारण बाप पुताचो मोग करता आनी आपूण कितें करता तें सकड पुताक दाखयता. आनीक वर्त्यो करण्यो ताका तो दाखयतलो, तवळ तुमी अजाप जातल्यात. कशें बाप मेल्ल्यांक उठोवन जीव दिता, तशेंच पूतय आपणाक जाय तांकां जीव दिता. ह्या शिवाय बाप कोणाचीच जर्ती करिना. जर्ती करचें सगळें हक्क ताणें पुताक सोडून दिला. सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरें पुताकी मान दी जाय म्हणून बापाची खुशी. देखून जो कोण पुताक मान दिना, तो ताका धरलेल्या बापायकी मान दिना. सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धाडटल्याक सतमंता, ताका सासणीक जिवीत मेळटा. ताचेर ख्यास्तीचें परमाण पडचें ना. तो येदोळूच मरणांतलो उतरून जिविताक येवन पावला. सतच हांव तुमकां सांगता, मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो आयकुचो काळ येतलो मात्र न्ही, तो येदोळूच आयला. जी कोण हो ताचो काळ आयकतात, ताळो आयकतात, ती जियेतलीं, जशें आपूण स्व जिविताची झर, तशें बापानी पुताकी स्व जिविताची झर जायसो केला. त्या शिवाय धरती करचो अधिकार ताणें पुताक दिला, कारण तो मनशा पूत. इतलें आयकून
तुम्ही अजाप जाय नाकात. मेल्ल्याचो मेस्तांनी ताचो ताळो आयकून समाधींतली भायर सरचो वेळ येतलो. जाणी बरें केलां ती जिवीत भोगूंक आनी जाणी वायट केलां ती केस्त सोसूंक उरतली. म्हजेस्तकी हांव कांयच करूंक शकना. बापान म्हाका सांगिल्ले बरें हांव न्हीद करतां. म्हजेच खुशी करूंक तो दिनासता. म्हाका धरलेल्याची खुशी हांव पाळटां. देखून म्हजें फैसल निती भरीत. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमी आयकलेली दोनी वाचपां जेन्ना आमी सर्वेस्पराचो आसरो घेता हांव सर्वेस्परा थंय केंद्रीत जाल्ली जिणी जियेता हांव त्या दाळा आमकां दादोसकाय लाभता संतोश मेळटा म्हणलें दोनी वाचपां आमकां प्रगट करता. त्या खातीर इजाया प्रवादी मुखांत सर्वेस्पर देव पातकी आनी उणेपणाच्या त्या जिविताच्या संदिग्ध परिस्थितींनी जियेतेल्या हर एका परजेक आपयता. ताजे थंय तावन वाडचें तें उदारपण आनी हर एक रितीन मेळची ती काकुळट आनी दया आनी संतोश आपणावन आपली जिणी बरी करूंक तो उलो दिता. आनी तें भोगलेलें आयच्या वांजेलांत जेजू आपल्या जिवितांत कितें ताणें केलें आनी हर एक रितीन आपल्या जिविताचो अनुभव आमचे मुखार दवरन कसल्या संबंधान बापा थंय एकवटून आपले जिणी संवसारी मिसांव जेजून केलें तें आमकां तो रुजू करता आसतना हर एक रितीन आमच्या उणेपणांत आमच्या अस्कतकायेंत आमी कश्टातना केवल आमचीच खुशी करनासतना हर एक रितीन देवा बापा सरशीन वचून खालतीकायेच्या स्पिरितान बरोवन ताचो आदार मागून ही आमची जिणी भाग्यवंतपणाची करूंक तो उलो दिता. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो ह्या प्राचिता काळार बापाची खुशी पाळन सदांच मागण्या द्वारी हेर संगती द्वारी देवा बापा थंय अटूट संबंध आनी हर एक रितीन आपली जिणी बापाच्या कुशे प्रकार जियेल्ल्या जेजूची देख आमी घेवया. ताचे तावन प्रेरण जोडया आनी ताच्या सांगातपणान ही आमची जिणी संवसारांत भावार्थान जियोवचे प्रयत्न आमी करया. आमेन. घे सौम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिले तुवें ओपून दिता सर्वस मुझे या उंड्या वयनासवें देणी तुवें दिल्ली म्हाका तुका भेटयता सगळी आदार तुजो दी तूं म्हाका साजा तुजी सरकाळी. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयस बेजा आदाबाक सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा ह्या बलिदाना वरवीं आमच्या पातकी सैमाची कथा कणवळायन धुवन काड आनी आमकां अदीक अदीक नवीं मनशां करून तुजी सोडवण जोडूंक आमकां पावय. ह्या आमी मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचे पातकी सैम आमी दामून दवरतल्या अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या. हे परी आमचे सोडवणीचे परबेक तूं आमकां तयार करताय. देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता.
Povit, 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 dălăpăranso servis por tu. Sargani संसार भरला तुझ्या वैभवा. Unsărgit tu cade, unsărgit tu cade, servis porace navi, e tata ca jai jai. Unsărgit tu cade, unsărgit tu cade. बापा खरोच तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या आदळून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशां पसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. सोम्या जेजू आमी होवुंडो खाता आनी हे काल्सिंतले पियेता तितले पोटी तूं वैभवान येसर आमी तुजे मरण परगटता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस सांग पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी दुसऱ्या गतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मुरये देवाचे माये संगती भगवंत जुजेत सोनिश्कलंकपती भगवंत धर्मदूत भगवंत आर्नल्ड जॉन्सन जुझेफ नाडा मिर्सन एसपीडीचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार.
सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. इतिहार जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शिडी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शिडीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोमिया तुवें आमचे देवचे म्हाका पावना जेवणान म्हाका लायक बरें. D20 D20. ये जेजू मुझे तय राव जेजू मुझे तय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे तय राव जेजू मुझे तय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. Atmo muzo Jezu pois pavullo patkan budon tuka visan gelo. Tuje kurpe tuje daye tuje tai somia pati portolo. Tuje kurpe tuje daye तुझे तय सोमिया पाटी portolo. प्रार्थुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांक आत्मीक वकात जावच्याक हो उंड्या आनी दाका सोऱ्याचो संस्कार तुज्या पुतान घडोवन दवरला. तो आमकां क्यास्तीचें कारण जावंक निर्मी नाका. बगार ताचे वरवीं आमकां तुजें जिवीत आनी सोडवण मेळाशी कर म्हण मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे बोड उपकार. मन गीत नंबर I3 I3. जेजून आमचे पासोत आपलो जीव दिला. रगत आपले विक्राव मोग मुजो केला. ताच्या मोलीक रक्ता दिला बोक्सने. ताचे जिनिये मोरना सर्गीचे जिने. कसो उपकार तुजो हांवें बावुरसो. मोकेलोय मुजो पापी आसो.